आताच उल्लेख झालो आयुष्य मंत्रालयाचे संयोजक म्हणून तशें ना आयुष मंत्रालय म्हणजे श्रीपाद नाईक उत्तर गोंयचे खासदार जावन आसा केंद्रीय मंत्री जावन आसात ते तांणी हाचे पयलीं साधारणतः 15 कॅम्प आयोजीत केल्ले आनी तुमच्या खातीर वाळपय आनी सांखळे हाचे खातीर एक सांखळे कॅम्प आयोजीत केल्लो गोंयभर कॅम्प आयोजीत केल्ले आनी 15 कॅम्पा खातीर 14,000 लोक उपस्थित आशिल्ले 7,500 लोकांक वखदां दिल्ली त्या वेळाचेर आनी 648 लोकांचे सर्जरी करून हाडिल्ल्यो उडपी व्हरून आनी सर्जरी त्यो सुद्दां अश्यो आयज कॅम्प जाले फाल्यां ते ऑपरेशन करताले आनी दुसरे दिसा हाडून सोडटाले म्हणजे हांगच्यान लोकांक व्हरताले आनी हाडून सोडटाले म्हणजे लोकांक सुविधाजनक ऑपरेशन मेळिल्ली लोकांनी पयलीं एक दोळ्याक केले ते दुसरे दोळ्याक केल्ले आनी हो तेन्ना सांखळे कॅम्प जाल्लो जेका वाळपयचे आनी सांखळेचे लोक आशिल्ले 1200 लोक आशिल्ले साधारणतः 700 लोकांक वखदां मेळिल्ली तशीच ऑपरेशनां 86 लोकांची ऑपरेशन जाल्ली आनी ही हेच आशिल्ले 507 लोकांक वखदां मेळटली फाल्यां 89 लोकांची सर्जरी करतले कुंकळ्या 11 तारखेक कॅम्प जाल्लो 734 लोक उपस्थित आशिल्ले 587 लोकांची सर्जरी 12 तारखेक काणकोण जाल्लो 516 लोक उपस्थित आशिल्लो 334 लोकांक वखदां 68 लोकांची सर्जरी ऑपरेशनां 13 तारखेक सांग्यार जाल्लो 875 लोक उपस्थित आशिल्ले 575 लोकांक वखदां 82 लोकांची सर्जरी 14 तारखेक केपें जाल्लो 710 लोक उपस्थित आशिल्ले 517 लोकांक वखदां मेळटली पूण सावड्डे सारख्या भागात 171 1000 लोकांपैकी 171 लोकांची सर्जरी करची पडटल्यो मागीर दुर्लाभ वचूंक शकता मायनिंग एरिया आसल्या कारणान आयज वाळपय फाल्यां वास्को आसतलो ताजे नंतर 24 तारखेक पणजे आनी 25 तारखेक पेडण्यां अशे हे शहरी भागातले कॅम्प आसतले ताजे नंतर जर कोण उरल्यात आमी ग्रामीण भागांत करतले वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकी कडेन आसतले पर्याय आसतले सगळे कडेन 100 कॅम्प करपाचे ठरिल्ले आसा सगळ्याक लोकांक तेची सुविधा मेळची ह्या वर्सा भितर अशें आरोग्य मंत्र्यांनी तशेंच मुख्यमंत्र्यांनी ठरयिल्लें आसा हेजो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो त्याच बरोबर एक सांगन दिसता जेंका कोणाक जर ओडपी वचपाचें आसा जाल्यार मातशें प्रायोरिटी बेगीन ऑपरेशन करून मेळटलें ऑपरेशन फक्त हांगसरल्यान तुमकां व्हरतले हे जाग्या वयल्यान म्हणजे एक बस दवरतले हांगच्यान मडगांव व्हरतले मडगांवच्यान ऑपरेशन करून जातकीर परत हाडून दुसरे तिसरे दिसा हांगा हाडून सोडटले प्रत्येकान नंबर आनी ऑपरेशन करपा खातीर सुद्दां किंवा वखदां खातीर सुद्दां नंबर आनी नांव व्यवस्थीत दिवचें देव बरें करूं मान्य प्रताप परब हांगासर आसात खरें म्हटल्यार दिसपाक सादें दिसता पण भितरल्यान खूब मोवाळ आसात सॉरी राजेश परब भितरल्यान खूब मोवाळ आसात लोकां खातीर खूब कार्य करपाची इच्छा आसा आनी गोंयांत एकंदर जर पळयलें जाल्यार मोठ्या प्रमाणान लोकां खातीर स्पॉन्सरशीप दिवपाचें कामय ते करतात म्हणजे अशा प्रकारची कंपनी जी आसात ती कंपनी गोंयांत जर काम करता जाल्यार गोंयच्या लोकांक तेची बेनिफीट मेळपाक जाय अशा प्रकारचो विचार आनी अशा प्रकारच्या विचारांचो प्रवाह जो आसा तो परब यांच्या विचारांच्या माध्यमातून आमकां आतां आयकपाक मेळटलो हांव विनंती करता तांकां की तेंच्यांनी कृपया हांगा येवन संबोधीत करचें Thank you. I'll do it partly in English and partly Konkani. I'll try. Okay. Respected Honorable Health Minister, Shri Vishwajit Rani, Dr. Bitra, Dr. Dume, and other members from the health services, members of Panchayat Committee and others from the press, and all of you. Okay, I welcome you here. Telecom, जसे खूपशे सांगले गेलं तुमका की टेलिकॉम गोळ्यांचे जे कलर असतात ते दितात पण ही कंपनी अमेरिकन कंपनी गोंयांत आमकां आतां 25 वर्सां जाली मॅन्युफॅक्चरींग प्लांट आमचो वेर्ना ओके ते जेन्ना आमी बिझनेस करता प्रत्येक कंपनी बिझनेस प्रॉफिट करता पण आमच्या कंपनीचे एक विजन आसा की आमी जे प्रॉफिट करता त्यातलो एक
ल्हानसो हिस्सो जो आमच्या वयल्यान जाता तो लोकांपर्यंत पावूंक जाय आणि तशें करतना आमी हे काळजी घेता की तो खरेंच पावता काय ना म्हणून रूट लेवलाचेर वेरियस एनजीओज आहा आमच्या बरोबर VHAG संगत असे खूप जण आहात त्यांच्यावर आम्ही काम करता की आमच्या एकट्याने तसे सगळे काम जमचे ना आणि खरेच गोवा स्टेटीन अँड द गव्हर्नमेंटान जे काम केलं लेड बाय अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर एज वेल एज अवर हेल्थ मिनिस्टर इन प्रोटेक्टिंग ऑल ऑफ यू हेल्थ सगळ्यांत फर्स्ट प्रायोरिटी जाल्ली हांगा आणि प्रिव्हेन्शन ह्या धोरणाचेर काम करता हे सगळे काम जाल्या आता कॅम्प चालू आसा त्याचो उद्देश तोच आसा की अंधत्व येवंक जायना म्हणून कितें करपाचें तुमकां एज्युकेट करपाचें ही जी हांगा बॅनर लायला कितें खावंक जाय कशें रावंक जाय ओके आणि हे एक्झॅक्टली आमी जे आमकां जे मनान आसा तेच्या बरोबर मॅच जाता म्हणून आमकां ही खुशी दिसता की आमी हेचे बरोबर पार्टनर केला आणि तेंच्यांनी आमकां तो रिस्पेक्ट दिला की आमी तेंच्या बरोबर व्यासपीठाचेर बसूंक शकता तेचे उलोवंक शकता ओके ते करताना बरेचसे दुसरे प्रोजेक्ट आसात आमचे हेल्थ व्हॅन्स ऑल ओव्हर गोवा ते इंटेरियर हेतून वयता थ्रू आउट द इयर म्हयन्यान 2दा प्रत्येक विलेजीन वयता ते बरेचशे लोकांक आपल्या गांवांतल्यान पयस वचोन बस धरून वचोंक मेळना तेंचे दिसाडो वयता सो जेन्ना ती व्हॅन तेंच्या गांवांत येता तांकां बेनिफीट मेळटा आनी हेल्थ चॅकअप रेग्युलर जाले जाल्यार तुमकां पयलींच कळटा की आपल्याक जातले ते आणि तुम्ही वेळेरूच उपचार करू शकता नाजाल्यार अचानक आपल्याक अशें दिसता की कोण अटॅक येयलो कोणाक कितें जालें ते अवॉइड करूंक जाय म्हणून आमची हे आसा दुसरें आमी एज्युकेशन ल्हान भुरग्यांचे स्कूल डेव्हलपमेंट तशेंच तेंचे डेंटल चॅकअप ल्हान भुरग्यांचे डेंटल हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट ते सारखे खायना जाल्यार ते दात बरे ना जाल्यार ते खावचे ना आनी तांकां चांगलें न्यूट्रिशन मेळचें ना आनी मागीर न्यूट्रिशन मेळना जाल्यार स्टडीजान ते वीक जातले ते करता करता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणजे कॉलेजीन स्पोर्ट्स इक्विपमेंट किंवा कम्प्युटर लॅबोरेटरी आता आपण पळयला पॅन्डेमिकान सगळ्यांक डिजिटल इज बिकमिंग मोस्ट प्रायोरिटी ऑनलायन लर्निंग सो आमची जी भुरगीं आसात ती शिकोवंक जाय फुडें वचोंक जाय आनी तेंचें नांव गोंयांतूच न्हय तर ऑल ओवर द वर्ल्ड आपलें नांव फुडें हाडूंक जाय आमच्या स्टेटीक प्राऊड करूंक जाय सो ह्या सगळ्याचो उद्देश आसा आनी तेच्या बरोबर आमकां जे कितें करूंक शकता आमी ते आमी करीत रावतले आनी तुमची साथ आसूंक जाय आमकां थँक्यू थँक्यू राजेश परब आता फुडल्या सुवातेर आमचे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे काल शिवजयंतीचो मोठो सोहळो जालो वणाचेर आमी व्हडली रॅली काडली आनी त्या रॅलीन आमचे आरोग्य मंत्री मोटारसायकलीत करीत बसून रॅलीन सहभागी जाल्ले ताच्या नंतर वाळपयच्या नगरपालिका उद्यानात जेन्ना व्यासपीठ कार्यक्रम जालो तेतून ते उलयताले ते कितें म्हणटात जर राजकारण करतलो जाल्यार राजकारणी लोकां भितर रावपाक जाय लोकां भितर म्हणजे नक्की कितें म्हणजे लोकांचे समस्या जाणून घेवपाक जाय लोकांची कितें समस्या आसा लोकांचे कितें प्रॉब्लेम्स आहा ते जाणून घेवपाक जाय त्या दृश्टीकोनान काम करपाक जाय जाल्यार लोकांक जाय एक आनी दिता आमी भरते तशें जावपाक जायना अशा प्रकारचे व्यक्तिमत्व आयज आमकां आरोग्य मंत्री आणि 70 खातीर नेतृत्व ह्याच्या माध्यमांतल्यान आमकां मेळिल्ले आसात त्यांच्या विकासाचो ध्येय जो आसा त्यांच्या विकासाचे विजन जे आहा ते वेगळे आसात मुद्दामपणे सांगूंक शकता व्यासपीठार जे मान्यवर बसले तांकां अशा प्रकारची शिबिरां म्हाका दिसता 1 वर्सा पयलीं संबंध नगरपालिका आणि पंचायत स्तराचेर आमी घेतली मोठ्या प्रमाणात लोकांच्या डोळ्यांची तपासणी जाली तेतून आयज ह्या शिबिराची आणखी एक भर पडटा तेका लागून सगळ्यांनी या शिबिराचा निश्चितच लाभ घेवचो हा विनंती करता माननीय आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हांकां की तेंच्यांनी तुमकां सगळ्यांक संबोधित करचे हांगा उपस्थित आमचे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेसचे डॉक्टर दिसा आमचे माझे बरे मित्र श्री राजेश परब MD कलरपांचे आमचे सूरज नायक आमचे झेडपी सदस्य डॉक्टर वंदना डॉक्टर काणकोणकर प्रसाद मित्रांचे आमचे डॉक्टर जे आयल्या आमचो बाकी तिनूय झेडपी आनी सरपंच सदस्य सगळे उपस्थित हांगा आमचे पंच सदस्य कावन्सिलर्स माजी कावन्सिलर्स आनी हांगासर कॅम्पाक रेजिस्टर जाल्ले सगळे आमचे भाव भयण चड वेळ न घेता इतलेच सांगूंक सोदता की आमच्या ह्या सत्तरीच्या परिसरांत सूरजान म्हाका पयलीं सांगलें आनी तशीच कल्पना मुख्यमंत्री सुचयले की आमकां हे कॅम्प सगळे कडेन करूंक जाय
आनी तेन्नाच्यान आमकां एक वेगळ्या तरेचे आमचे मिटींग चालू जाल्यो. सूरज कॉर्डिनेट करता सगळे कॅम्प्स आनी तेन्नाच्यान आमी पळयलें की सगळ्या कॅम्पाक जो आयज पर्यंत आयोजीत केल्लो आसा भरपूर प्रतिसाद गावला गोंयभर. आनी जाय तसो आमचो लोक गोंयचो लोक फुडें सरूंक लागल्या, गांवचो लोक फुडें सरूंक लागल्या. आनी हे फक्त कॅम्प ओवरऑल विजन फॉर ऑल म्हणून तो एक स्लोगन घालून आमी फुडें वतात. आनी इतल्याच खातीर की आमच्या लोकांची समस्या खूब आसता. केन्ना केन्ना लोक डॉक्टरा कडेन पावना, लोक केन्ना केन्ना हॉस्पिटलांत वचूंक शकना, केन्ना केन्ना तांकां सारकें दिसत ना. आनी जेन्ना ह्या तरेचे कॅम्प आयोजीत जाता तेन्ना ह्या कॅम्पच्या माध्यमांतल्यान आयज आमचे DHS आसूं, कलरकॉन आसूं, प्रसाद नेत्रालय आसूं, हे सगळे एकत्र येवन आमी आमचे लोकांची तपासणी केली वयता. कोणाक चश्माची गरज आसा ते स्पेक्टिकल्स तांकां दिले वयता, सगळे फ्री ऑफ कॉस्ट. आनी त्याच बरोबर सुरजान आतांच उल्लेख केल्या प्रमाणे की प्रत्येकाक अरेंजमेंट केल्ले आसा. प्लस साखळे आता मुख्यमंत्र्यान सजेस्ट केल्ले आसा की साखळे आमी ऑप्थॅल्मिक सेंटर करतले, म्हणजे तुमकां आनी पयस आमच्या लोकांक तेजो फायदो भरपूर जातलो. त्याच बरोबर गरीब मनशाक कॅटराक्टाचें ऑपरेशन सगळे फ्री ऑफ चार्ज करून ताका हांगाच्यान सद्याचे परिस्थितींत उडपी व्हरून परत हाडून हे सगळे कॉर्डिनेशन जे करूंक जाय. जो पर्यंत आमचे इक्विपमेंट हांगा इन्स्टॉल जायना तो पर्यंत आमी वेगळे तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी म्हाका खात्री आयज हांव शिंदे कडेन उलयतालो, जेणी आमचे सगळे कॉर्डिनेशन हांगा केल्ले आसा. एक 1200 ते 1500 लोकांनी हांगा 1200 लोकांनी ऑलरेडी रेजिस्टर नांवां दिल्लीं आसा. आनी आमकां अपेक्षा आसा की आयज ह्या कॅम्पाक कमीत कमी 1200 ते 1500 सुमार लोक हांगा तपासून घेतले. जेंकां कॅटरॅक्ट ऑपरेशनाची गरज आसा तांकां कॅटरॅक्ट ऑपरेशन केलें वयतलें प्रायोरिटीचेर. तेंचे वेगवेगळे स्लॅब्स केल्ले आसा, जेंकां प्रायोरिटीचेर करूंक जाय, जेंकां थोड्या दिसांनी करपाची गरज आसा, हे सगळे डॉक्टर तुमकां सांगतले. पूण सरकाराचो उद्देश कितें आहा? आरोग्य खात्याचे उद्देश आहा. राजेश परब जे कॉलरकॉनचे MD आतांच उदय सावंतान सांगले की ते आमकां खूब सहकार्य करता. आरोग्य क्षेत्रांत तरी तेंचे खूब तेंचे स्वताचे कंपनीचे कॅम्प्स, तेंचे मोबायल कॅम्प्स, मोबायल गाडयो भोंवतात कॅम्प्स करपाक. आनी त्याच बरोबर तेणी आमकां बी आरोग्य खात्यान खूब आमकां हेल्प केल्लें आसा. आयस्टॅक मशीन म्हणटा ते केन्ना आमकां आमी पळोवंक नाशिल्ले गोवा मेडिकल कॉलेजान, तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां त्यो मशिनां गावल्यो. त्यो मशिनां आमी आयज वापरतात. त्याच बरोबर त्या मशिनाचो पूर्णपणे उपयोग जाता. आमचें एक स्वप्न आशिल्लें की प्रत्येक सब हेल्थ सेंटर आनी सगळे PHC CHC आमकां हे आयस्टॅक मशीन, हे आयस्टॅक मशीन एकदम ल्हान आहा, क्रेडिट कार्ड मशीन सारकें दिसता, पूण तेज्यातले 2 थेंब रक्त घातल्यार 28 तरेचे ब्लड टेस्टिंग जाता. म्हणजे गांवच्या मनशाक इवन वाळपय PHC घेवपाची गरज पडची ना. आनी तेजे साखर पासून आनी जर ताका छातीन जर दुखोवंक लागले ते खरेंच हार्ट अटॅकच्या दिशेन वयता काय कशें, ते ट्रॉपिनिन म्हणून टेस्ट आसता, ते टेस्ट थंयचे थंय करून आमी मागीर ते सांगूंक शकता की बाबा कशें एमर्जन्सी ते मनीस ते नर्स सादी बाई ते हँडल करूंक शकता. ते मशीन, ह्या तरेचे मशीन सगळीकडे दिवपाचो आमचो प्रयत्न चालू आसा. आतांच म्हाका डॉक्टर उल्लेख करतालो, तुमकां बेश्टें सांगता की आमच्या ह्या परिसरांत आमी पयलीं आमी पळयताले लोकांक हार्ट अटॅक येतालो आनी लोक हार्ट अटॅक येवन थंयच्या थंय कोलॅप्स जाताले. आयज आमी ट्रायगॉकची कंपनी बरोबर टायअप करून आयज थ्रॉम्बोलायज करता आमी पेशंट वाळपय आनी खुबशे अशे सेंटर्सांत. आनी खुबशे 70 लोकांचे जिवन आमी वाचोवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी म्हणून तुमकां सांगता की आरोग्य खातें काल मुख्यमंत्री कडेन मिटींग जाली. आमी टायम मागलो कित्या खातीर की आमचे कडेन आतां बांदलेले भरपूर हॉस्पिटल, एक 6 बरी व्हडली हॉस्पिटल आहा. आनी ह्यो हॉस्पिटल आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, तेजे नंतर कुडचडेचें हॉस्पिटल, तेजे नंतर कासावलीचें हॉस्पिटल, तेजे नंतर तुळेंचें हॉस्पिटल, ह्यो सगळ्या लोकांक आमी डेडिकेट करपाची गरज आहा. गोंयची जनतेक आनी त्या त्या परिसराच्या लोकांक डेडिकेट करपाची गरज आहा. ते बी म्हाका दिसता आमी आमच्या खात्याच्या माध्यमांतल्यान फुडल्या 6 म्हयन्यान काल आमी चीफ मिनिस्टर कडेन मिटींग घेतली, डॉक्टरा कडेन मिटींग घेतली, आमी बसले, प्रत्येक गोष्टीचेर आमी चर्चा केली, कशें कितें पावलां आमकां फुडें सरोंक जाय. आमच्या लोकांचेर एक वेगळ्या तरेन आमकां मार्गदर्शन करपाची गरज आहा. 70चे जनतेक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट त्या त्या सब हेल्थ सेंटरच्या माध्यमांतल्यान दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी आयज आमी पळयल्यार गोंय राज्यांत आतांच हांव राजेश परब कडेन उलयतालो, पयलीं आमी उलयले दिसा पुना की तुमकां खरें दिसचें ना की तुमच्या राज्यान जें कितें चल्लां आयज ते मुंबय आसता, ते आयज गोंयांत रावतात, कारण हांगाच्यान तांकां कॉर्डिनेट करपाक बरें पडटा. आयज मुंबय
मुंबईत आमचेर बंदी घातल्या की आम्ही कोविड टेस्ट घेऊन आम्ही मुंबय वचूंक जाय. पण मुंबय टेस्ट जे केसीस वाडपाक लागल्या हेजो हिशोब ना. आयज कर्नाटकान केसीस वाडपाक लागल्या, पुण्यान केसीस वाडपाक लागल्या. गोंयान आयज पर्यंत आमी नियंत्रणान दवरलेले आसा. म्हाका केन्ना केन्ना भंय दिसता की हांगा आनी वाड जावं नये म्हणून. आनी त्याच बरोबर हांव आतांच 4 दीस पयलीं अमेरिकेक वचून आयिल्लो. तुम्ही सगळ्या लोकांनी हांगा कोण बसल्यात कोण ना कोणी तरी टेस्ट केले आसतले. थंय हांव आरटीपीसीआर टेस्ट प्लेनान सोडूंक शकना. 4 दिसूच गेल्लो हांव. 4 मॅन्डेटरी 4 दीस रावचे पडटा थंय. 4 दिसानंतरूच तूं प्लेनार बसू शकता आनी टेस्ट करू शकता तेंच्या कायद्या प्रमाणे. आनी थंय गेल्यार तुमकां हांगा डॉक्टर बी सगळे ते नेझल स्वॉब आनी थ्रोट स्वॉब बी सगळे हांगा घेता. पयलीं म्हणजे थंय 3 दीस लागता 4 दीस लागता टेस्ट घेवपाक. मागीर कोण तरी म्हाका गावलो थंय. तेजे नंतर हांवें ते टेस्ट घेवपाक थंय गेलो त्या बाईच्या हेज्या क्लिनिकीन. ती म्हाका सांगता हे स्वॉब हे मिडियम ते घाल तुज्या नाकान, ते कर ते बंद कर आनी थंय सायडीक दवर हांव मागीर लेबल घालता म्हणून. ही परिस्थिती अमेरिकेक आमच्या राज्यान अमेरिकेक उलोवपाक काय हरकत ना की न्यूयॉर्क सारख्या सिटीत आमच्या राज्यान जे आरटीपीसीआर आणि कोविड मॅनेजमेंटाचे आम्ही जे काम करता हे सरकार जे काम करता हे त्यांच्यापेक्षा आम्ही बरे काम करूंक पावले. म्हणून चड लोक अमेरिकेक मेले पण आमच्या गोंया राज्यान आमी आमच्या लोकांक वाचूंक शकले. हे आयज थंय गेल्यार अजाप जाता. मनीस कांयच करूं शकना. आता माझ्या सारको मनीस जेची वळखी सगळे कडेन आसा म्हाका टेस्ट घेवपाक त्रास जाता. मी विचार करा की सामान्य जनतेक कितें जातलें. ह्या देशात आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीच्या माध्यमांतल्यान आमकां जे तरेचे सहकार्य गावल्या, गोंया राज्याचे आमकां ज्या खात्याक जे तरेचे सहकार्य गावल्या त्या तरेन आमी लोकांचे जीवन सुरक्षीत दवरपाचो आमी प्रयत्न केलो. आयज इवन दाबे गांव पंच आमचे बसल्या. दाबे गांवची परिस्थिती आसली एका काळी रातोरात सगळे कडेन बसयले. पूण आयज एक केस ना थंय. आनी म्हणूनच आमकां लोकांच्या जिवनाची काळजी आहा. हे विजन फॉर ऑल हे जे आम्ही प्रोग्राम आमचे मुख्यमंत्री सुरुवात केल्ली आसा. आनी सूरज बरो कॉर्डिनेटर आहा. तो सगळ्यांच्या फाटी लागता. आनी ते सगळे ते आनी आमचो कॉर्डिनेटर हांगा बसला विनोद शिंदे. म्हणजे तो आनी तेजो फुडलो. म्हणजे सगळे योग्य तरेन आमकां जावंक जाय. कार्यक्रम बरोबर यश गावंक जाय. आयज आमकां तेका खबर आहा. तेका बी मनान दिसता आसलें की आमचे मदीं श्रीपाद नायक ना म्हणून. कारण तेंचे एक्सिडेंट जाल्ले तेंची तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. कारण तेणी सुरवात पयलींचे केल्ली ह्या सगळ्या गोष्टी फुडें व्हरपाक. आनी ह्या तरेचे ह्या प्रोग्रामाचो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. पूण एक लक्षात तुमी सगळ्यांनी सत्तरीच्या लोकांनी धरपाची गरज आहा. आमी जे कितें करता तुमच्या खातीर हे फक्त इलेक्शन आयले काय इलेक्शना खातीर म्हणून करना. मनांतल्यान कितें आहा म्हणून लोकांचे गरीब मनशाचे कितें प्रश्न आहा तो सोडोवपाक म्हणून आमी हे सगळे प्रोग्राम फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आम्ही पहिली आताच उल्लेख केल्याप्रमाणे आम्ही 1-2 वर्षां पयलीं प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत गोवा मेडिकल कॉलेज एंड हेल्थ सर्व्हिसेसच्या माध्यमांतल्यान आम्ही कॅम्प्स केल्ले. तरेतरेचे कॅम्प्स, स्पेशलायज कॅम्प्स आनी तरेतरेचे कॅम्प्स म्हाका दिसता आमी चर्चा ऑलरेडी केल्ली आसा. हे वेगळे तरेचे कॅम्प्स आमी चालूच दवरतले. आनी म्हाका दिसता की हे जे कॅम्प जे आयोजीत केला विजन फॉर ऑल हे सगळे कडेन ताका यश गावल्लें आसा. मडगांव सारख्या भागांत म्हाका सूरज सांगतलो की 1500 सुमार लोकांनी रेजिस्टर केले. 1500 सुमार बेनिफिशरी आसा त्या कॅम्पाचे. पयर बिचोली कॅम्प केले 750-800चे वयर लोक बेनिफिशरी आहा. आनी म्हाका दिसता की आमच्या लोकांक दिसता म्हाका तरी दिसता की तुमी सगळ्या लोकांनी ह्या कॅम्पाचो तुमी बरोपैकी लाभ घेवचो. आमचे कडल्यान जाता तशी कामां आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. प्रयत्न आमी निश्चित करतले. लोकांचे जीवन सुरक्षीत कशें दवरपाचें. आयज बी कोविडाचो भंय आहाच. पूण त्याच बरोबर बाकीच्या गोष्टीचेर दुर्लक्ष जाता. आनी म्हणून हो विजन फॉर ऑल. नाजाल्यार कोणाचे कॅटरॅक्ट एकदम पिकता मागीर तेका मागीर कळना ते घरान रावन आपूण हॉस्पिटलान वचूं काय ना. ह्या कॅम्पच्या माध्यमांतल्यान मागीर आमकां तेका हाडून एक वेगळे तरेची तेका ट्रिटमेंट दिवन त्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाची गरज आसता. एक मात डिसिप्लीन दवरा की मास्क म्हणटा ते केन्नाच काडूं नाका. मास्काच्या आदाराचेरूच मनीस व्यवस्थित सुरक्षीत रावू शकता. हांव जेन्ना पळयलां की अमेरिकेक गेल्लो तेन्ना ते बाईन अनाउन्समेंट केलें की 2दा जर एरोस्टेसान मनशाक सांगलें की तुजें मास्क घाल म्हणून 3रे फावट ती रेकॉर्ड करतली आनी तूं परत त्या प्लेन विमानान वचूंक शकना.
पर्मनंटली ह्या तरेचे कायदे असता बाकीकडे आमच्या राज्यांनी आम्ही कायदे केल्या पण लोकांनी पाळपाची गरज आहे. मास्क म्हणटा ते सगळ्या लोकांनी घालपाची गरज आहे. पण दरम्यान फुडेंच बसला आनी मास्क ना, सैजिनान मास्क घातला पण चुकीच्या स्टायलीन मास्क घातला. हे मास्क घालता न्ही ह्या तरेचे म्हणजे तो नाक आनी हांगा पर्यंत कवर आसूंक जाय म्हणजे तुम्ही सुरक्षीत उरूंक शकता. हे तुमचेच सुरक्षा खातीर हांव साहेबाक सांगून सांगून तुमकां खबर आहा आमचे साहेब सगळीकडे भोंवताले मास्क म्हणटा ते केन्ना घालूंक ना आनी मास्क घालूंक ना तर कोविड म्हणटा ते खंयच्याच मनशाक सोडिना. आनी साहेबाचें वय असल्या कारणान आनी टेन्शन जाता की बाबा कितें जावं म्हणून. आनी म्हणून तुमकां सांगता की कितलेय मनीस व्हडलो आसलो मास्क म्हणटा ते घालूंकूच जाय. आनी मास्क घातल्यारूच तुमी सुरक्षीत उरतले. कोविड इतले बेगीन काबार जावंक ना आनी काबार जावपाचे मार्ग आहा म्हणटा आमी पूण जाल्यार पुरो म्हणटा. कारण सगळ्या लोकांचें जीवन गेल्या 1 वर्स आमी पळयल्या लोक त्रासान आनी संकटान पडलेले आसा. हांव इतलेच तुमकां सगळे आभार व्यक्त करता. तुमी सगळे लोक हांगा आयले आनी आमचे कोऑर्डिनेटर श्री सूरज नायक आनी आमचो विनोद शिंदे आनी हांव शब्द कितले सांगले की राजेश परबाचे आमी आभार व्यक्त करता. कारण राजेश परब ह्या तरेचो एक इंडिव्हिज्युअल आहा की तो सगळे गोष्टी केन्ना ना म्हणना. आमकां आमी प्रत्यक्ष अनुभव घेतलेलो आसा आनी आमकां सगळे गोष्टी आरोग्य खात्यान लोकांचें जीवन सुदारपाक तरेतरेच्यो गोष्टी तेंची कंपनी आनी तेंचे MD श्री राजेश परब आनी तेंचे पूर्ण टीम आमकां खूब सहकार्य करता. आरोग्य मंत्री आनी इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आनी कसलेय मंत्री म्हटल्यार पूण एक माणुसकीचे नात्यान हांव तांकां मनांतल्यान आभार व्यक्त करता की तुमी आमकां ह्याच तरेन सहकार्य करचें. आनी 70चे जनतेचे वतीन तुमकां आनी आमचे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसीस आनी तेंची पूर्ण टीम तेंचे हेजेर बी हांव तुमकां आभार व्यक्त करता. आनी ह्याच तरेन चलप आमच्या राज्यान ह्या तरेचें सहकार्य वेगवेगळे गोष्टीक आसचे हे सांगून हांव 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें करूं. धन्यवाद. आरोग्यमंत्री विश्वजित राणे त्यांनी आपल्या भाषणातल्या 2 मुद्द्यांचेर खास करून उल्लेख केलो. तो पहिलो म्हणजे कोविड पेशंटाच्या बाबतीत आज महाराष्ट्रात मोठ्या प्रमाणात पेशंट वाडटात, कर्नाटकात मोठ्या प्रमाणात पेशंट वाडटात, पूण गोंयांत मात्र पेशंट कमी आहा. हे कित्याक लागून घडटा? त्या प्रकारचो मंत्री त्या प्रकारच्या मंत्र्यान डेडिकेशन आपल्या डिपार्टमेंटाक दिले म्हणून हे सगळें घडटा. ताका लागून सगळ्यांक विनंती करता की आरोग्य खात्याच्या सगळ्या यंत्रणेचे आनी आरोग्य मंत्र्याचे टाळी वाजून सगळ्यांनी अभिनंदन करचें. जेन्ना हांगा प्रोग्राम सुरू जालो कृपया उठचे न्ही